पासून आम्ही पळयलें की आतां हायकोर्टाचे सगळे मॅटर्सा मागीर थोडे SOPs सगळ्या ह्या जात्रांक भितरांक घाल्ले आसा. त्या दृश्टीन कलेक्टर जात्रे पयलीं सगळे कडेन भोंवून त्यो SOPs जाग्यार आसा की ना हें पळयता. सो आमी तिका आज आपयल्ली सगळें चॅकींग करपाक. सप्ताची कमिटी आशिल्ली, प्रकाश गांवचो जो ट्रेजरर आसा तो आशिल्लो, प्रशांत जोशी आशिल्लो, सुरेश, हे सगळे सप्ता कमिटीचे सगळे आशिल्ले, DYSP SP सगळे आयिल्ले. सो ज्यो गोश्टी करपाक जाय म्हणजे चडांत चड गर्दी करची न्ही, देवळा भितर खंय केवस जावपा सारको अशें सिट्युएशन जावचें न्ही, हाच्या खातीर कितें SOPs जाय. स्ट्रीमलायन करप म्हणजे एक एकट्याक सिंगल कशें धाडप, नाजाल्यार लायनीन कशें धाडप, ह्यो सगळ्यो SOPs देवळाची कमिटी आनी सप्ता कमिटी दामोदर भजनी सप्ता कमिटी जी आसा ती वर्सान वर्स बरे रित्यान करता आनी बरे रित्यान ते मॅनेजूय करता. ह्या वर्सा तांणी आनी बी थोडें स्ट्रिक्ट केलां म्हणजे गोपाळ कल्याक ते फक्त 75 लोकांक भितर धाडटा. तेन्ना आमी पळयता ही खूब केओस भितर आसता, तें जावचें न्ही म्हणून तेय पुराय काळजी घेतल्या. इन्शुरन्स सगळो कवर देवस्थानाच्या कमिटीनूय घेतला आनी म्युन्सिपाल्टीनूय घेतला. थोडे कडेन जंय जाय म्हणजे पुलीस सेटअप आसा, सगळ्यो कॅमेराज आसा, इन्स्टॉल आसा, अवेरनेस जातले, पार्किंग फेसिलिटी हे सगळें पळयलां. बारीक बारीक थोड्यो गोश्टी म्हणजे दुकानां थोडी लायव्ह कावंटर्स हे दवरता, म्हणजे जिलेबी आसूं नाजाल्यार थोडे बाकीचे स्टॉल्स आसता ते लायव्ह कावंटर्स आसतात. सो थंय सिलिंडर आसल्यार ताजी SOPs कितें आसा, ते सिलिंडर दवरलेले फायर एक्सटिंग्विशर आनी दवरप मॅन्डेटरी आसा, कंपल्सरी आसा. ताजें चॅकींग खंय तरी फायर डिपार्टमेंटान करपाक जाय, ती इन्स्ट्रक्ट करून गेल्ली आसा. आनी अशें करून म्हणजे सगळ्या कडेन म्हणजे गर्दी खंय जावपा येना, स्ट्रीमलायन वेवस्थीत जावपाक, बरे भशेन सप्ता जावपाक. आनी दामोदर भजनी सप्ता आमी जाणा 126वें वर्स आमी मनयतात, तेन्ना हो अजून पर्यंत निर्विघ्नपणान सदांच दामबाब हें करून घेता. सो ह्याय वर्साक खंयच कांय त्रास जावचो न्ही ताचे खातीर कलेक्टर आयिल्ली. कितें सगळें एक भोंवताणो मारून खंय खंय कितें जाय, लायटी वाल्याक कितें करपाक जाय, थोड्यो सजेशन्स तांणी दिल्ली आसा. आनी आज आमी ती पळयतात की सगळी ऑलमोस्ट कंप्लाय जाले, म्हणजे म्युन्सिपाल्टीनूय बरें काम केल्लें आसा. टॉयलेट फेसिलिटीज लास्ट टायम 20 आशिल्ल्यो त्यो आतां 40 केल्या. आमीच थंय सजेशन दिल्लें की 20 टॉयलेट्स पावना म्हणून 40 टॉयलेट्स. आनी कमिटीनूय आपल्या परीन बरी एक तयारी केल्या, बरें डेकोरेशन, बरी सजावट, म्हणजे इतली वर्सां जायनाशिल्ली ती आतां बरी सजावट सप्ता कमिटीय करता. आनी जे भावीक इतल्या पयसल्यान दामोदर भजनी सप्ताक येतात, दामबाबाच्या दर्शनाक येतात, तांकां एक बरी तांचे बरे रितीन येवन बरे भशेन ते वचचे हाच्या खातीर सगळे मेळून आमी एक प्रयत्न करता. त्या दृश्टीन आज ती कलेक्टर आहे. I have told them under disaster management, the SOP what has been issued should be strictly adhered to. There should be separate entry and exit, and there should not be any barricading in that area where the emergency exit is now currently decided. There would be separate holding area also for ensuring that the crowd is also controlled. Then considering the rain, we have told them that there should be more pandal and other things so that like people would not be crowding during the rain time. We have told them that they should take all the certifications including fire, civil, structural stability and other things. And the number of stalls which are going to be permitted by municipality, there are certain restrictions which have been imposed by the Honorable High Court. So we told them strictly to adhere to it and not to come onto the road and set up the stalls which will obstruct the traffic. We have also told them about the ambulance setup and the fire tender, where fire tender should be positioned and all. Traffic arrangements have also been made, and since they are serving prasad here, we have told them to deploy the food team also for ensuring the certification is done. Mostly that's. You were discussing about the food stalls as well, about the fire extinguisher required, mandatory. So primarily municipality is not going to give permission for people to prepare the food from the stall. They'll be preparing from a common kitchen and then they'll be bringing it, and in case if they are going to give any permission, that will be subject to keeping a fire extinguisher with them. So FDA, everybody is going to be involved. Yes. So on the first day there would be an inspection. The team will comprise of people, officers from Mamladar office, fire, municipality and police. So they'll do an inspection, and if there is any violation, they'll take action on the stall people. Thank you. Somebody was proposing to install it in a government land, and that is not permissible. So we have clearly told no to that jungle thing. Okay, so there's no No giant. jungle. Yeah. No permissions, no jungle.